मोगाच्या आनी प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज आमची बेतालबाती फिरकोसकारां करीत दिनवासच्या मनान आयल्यांशी आमच्या पादविकारान आतांच आमच्या मनान काडला. थोड्या वेळ इलो सोन्याड आमी करुया देवाच्या उतराचेर. आनी देवाचें उतर आमकां जेजूस सांगता, दोनिया मुटलो स्वर्गा राज्यान भितर सरचो ना. जो कोण बापाची खुशी करता तोच स्वर्गा राज्यान भितर सरतलो. पयलेच आमी सुरवातेक स्वर्गा राज्यांतले भायर पडले ते वर्सा बडवे. देवान बडव्यांचे लस्कर रचले, पूण तांतले 3 बांटे एक कुशीन सरले आनी देवाची उतर आयकोनासतना ते आपूण चाकरी करची ना म्हटले आनी सुरीच्या राज्यांतले भायर पडले. एक बांटो देवाचे कुशेक राजी जालो आनी ताका आमी आयज बडवे म्हणटा. स्वर्गार आसात. आनी उपरांत देवान करीत आपल्याच सारक्याचो आपलेच स्वरुपाचो मनशाक रचलो, आपलो सुस्वार ताचेर घातलो आनी ताका हे सगळ्यांच्या राजाचो ताका एक येरदेरी केलो. पूण आनी ताका मोगानूच एक ताणें कायदो घातलो, पूण ह्या कायद्याक तो विस्वाशी रावंक ना. आपले सुबेर बायेन केरी देवाच्या उतराक तो खालतो ना रावलो आनी भाशेन भयकुड्यांतलो भायर पडलो. पूण देव सांडिना देवाचो मोग कोंकणीत देव दोयाळ काकुरसार मोगार तो जेजूक ह्या संवसारांत धाडटा. आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन आमकां कितें सांगता, हांव येयलां बापाची खुशी करूंक. आनी स्वर्गार आमी वेतले जाल्यार बापाची खुशी करूंक जाय. जेजू आमची बापा आमकां शिकयता आनी आमच्या बापान तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांतूय जावं म्हणून आमी मागता. आनी उपरांत जेजू म्हणटा, म्हजी भाव म्हजी भयण म्हजी आवय बापूय कोण जी कोण देवाचें उतर आयकतात सांबाळटात, देवाच्या उतराक खालती रावतात, तीच की म्हजी भाव भयणां. आनी वरवीं जेजू कितें आपूण सांगता ते आपल्या जिवितांत जेजू पाळटा. आनी ते आमी पळयता जेन्सेमायच्या मळ्यान जशें आयज सुरवातच्या उतरांनी आमकां कोडीत जालां कोण भाशेन जेजून सोंसलें. जे निमण्या शुक्रारा दीस जो कितें भोगतलो आसलो ताका जळमोन मारतले आसले, कांड्याचे कोपेल घालतले आसले, कांदार कुरीस दितले आसले, हात पांय किळायतले, कुर्सार मारतले आनी हे सगळे बडवळे हे मीर हेंचें मरण ताच्या दोळ्या मुखार येता. आनी ह्या वेळार तो कितें कोत्ता, बापा लागीं मागता, बापा जाता जाल्यार हे खोस म्हज्या वयले काड, पूण म्हजी खुशी करी नाका, तुजी खुशी जावं. देवाचे कुशेक राशी जाता आनी जेजू कुर्सार म्हणून आमची सरवण कोत्ता. आमचो सान फ्रांसीस शावेर गोंयचो सायब तो गोंयांत इंडियेक येवपाचो नासलो, दुसरो पाद्री येवपाचो आसलो. तो दुयेंत पडटा आनी निमण्या वेळार म्हटल्यार ताजो वडील सांत इनास दे लोयोला हांगासर ताची मार्शा मदींच आसा. तो ताका आमचे इंडियेक येवपाक गोंयांत येवपाक म्हणटा तुमी वचोंक जाय. आनी आमचो बागेंत वडिलाच्या उतराक घालतो जाता. वडिलाचें उतर देवाचें उतर हें तो बांदून घेता, काटली पुटली बांदता आनी तयार जाता. आनी तयार जावन तो पद्मारी येता आसतना ताका जायती तुफानान सांपडटा, मोडान सांपडटा, पूण ताचो बाबार्थ घट्ट देवाच्या उतराचेर कोडपार बांदलेलो बाबार्थ, होच बाबार्थ ताच्या काळजांत रिगलोलो आसा. आनी तो घेवन तो आमच्या मदें येता आनी खरेंच म्हटल्यार आमकां होच तो बाबार्थ दिता. ताच्या जिवितांत जायत्यो आडकोड्यो पिडकोड्यो आयल्यो, जायतें ताणें सोंसलें आनी ताणें आमकां करीत भाशेन कोडपार बांदूंक हो घट्ट बाबार्थ आमचो देवाचें दवरूंक आमचे बापा ताणें शिकयली. सोत्न मानां ताणें शिकयली आनी उदी करून दोळ्यो करून न्यो
ताणें शिकोवन आपले जिवितान पाडल्यो आनी आमकां खरेंच म्हणटा सायबीण मायच्या जिवितांत आमकां मेळटा. सायबीण मायन देवाची कुशेक राजी जाली. जसो एवा देवाची कुशी मोडली तेच भाशेन सायबीण मायनूय देवाची कुशी पाडली. आनी सायबीण मायक आगोड वस्तू कसल्यो दोन त्यो मातशें सांगता. आनी त्यो म्हटल्यार आंकवार आसतना आवय जावप, आवय पयशे बेसार तिका कोण फातरान मारीत आसले आनी देवाचे चाली प्रमाणे फातरान मारताले. ते पडदुवार वस्तुरे काडलेली मारून जेजूशी आनी जेजून तिका बक्षिली. ते भाशेन सायबीण मांयक मारूंक शकताले. तुजे लागीं ताका काजराचें उतर जालें आनी तो न्हवरो आपणाक आवयपणाचे बेसार घेतलो. हे दोन वस्तू तेज्या मनांत आसात. आनी एक वस्त आसा देवाची खुशी. सायबीण कितें दिसता देवाची खुशी. एकशे 80 ला दोन फियात मिकी सेकून बेर तूं आनी दोनीचे चाकोन देवाक जाय तशें म्हज्या सोबेन जावन दी. हे सायबीण मांय कोत्ता, सान फ्रांसीस कोत्ता, जेजू कोत्ता. आयज तुका आनी म्हाका देव हेंच करूंक आपयता. आमी स्वर्गार वेतले जाल्यार देवाची खुशी करूंक जाय. आमचो बाबार्थ खरेंच म्हटल्यार गोठ देवाच्या उतराचेर आसा. आनी हेच खातीर आमी म्हणटा आमी जीव दिवंक लागून तयार आसा. आनी होच बाबार्थान आमी सान फ्रांसीस शेवियर येयलो. हेच गोठ बाबार्थान खोटबार बांदलेल्या बाबार्थान सान फ्रांसीस शेवेरान आपल्या जिवितान जियोवन ताणें आमकां हे जिवीत जिवंक ताणें आमकां ताणें किरीत भाशेन शिकयली आनी आमच्या जिवितांत तो आजून पासून आसा. तर म्हाका भाव भयणांनो, देवान आमकां रोचल्यान सगल्यांक आपले वडो घेवपाक, मोग करपाक आनी स्वर्गार वचपाक. आनी स्वर्गार वेतले जाल्यार देवाची कुशेक आमी राची जावंक जाय. देवाची कुशी आमी करूंक जाय. तर हेंच जेजून केलें, सायबीण मायन केलें, सान फ्रांसीस शेवेरान केलें. आनी आमी ते दिसा दिसपट्टे आमच्या जिवितांत देवाची खुशी करूंक वावरूया. आनीक आमचो वेळ पावतलो जसो सान फ्रांसीस शेवेराचो पावलो आपलो ओत्मो बापाच्या कोपान दिवंक. तेच भाशेन आमकांय मेळूं आनी आमी सगलीं ह्या सुरीच्या सुखान सान फ्रांसीस